सेंटर म्हाका एक बरें दिसलें की आमच्या ज्या आमच्या बरोबर आनी कांय लोक आसले हांगले लोकल आनी तो आवाज केल्लो की बाबा आयज आमच्या हेका वयतलो जाल्यार खंय पेशंटाक एमर्जंसी गाडी मेळना एम्बुलंस मेळना किंवां ते गाडी आसा ते फिटनेस नसलेले आनी हें केल्लें की रस्त्यार चलपाचे चलपाचे हेतूर नसले ते परिस्थिती अशा वेळार आमी दोतोराक मेळ्ळे दोतोरा कडल्यान आमी म्हायती घेतली की बाबा हें कशें कितें तर दोतोरान सांगलें तें आमी सगळे पेपर वर्क केल्ले आहात बरोवन घातलेले आहात तेंकां सांगलेले आहात त्या पद्दतीन दोतोरान ते बरें फास्ट मुवमेंट केले दोतोराचें हांव अभिनंदन म्हणटा की इतले फास्ट मुवमेंट करून एक 8 दिसां भितर ती गाडी आमकां रेगुलर कशी एक नवी गाडी हाडल्या म्हणून एम्बुलंस तेच्या पयलीं 2 दीस आदी हाडले ती गाडी हाडलेली ती तशीच की 16 म्हयनी तीच गाडी नवी आसली 2020 पूण तेजी 16 म्हयने जाल्ले हे फिटनेस काबार जाल्ली ताका लागून आमी परतून येयले की बाबा हीच परतून आमकां तशेंच गाडये दितात काय कितें म्हणून जाल्यार खरेंच आयज आमी येयले विजीट दिले जाल्यार आमकां बरी नवी गाडी दिसली आनी दोतोरान सांगले नवी गाडी हें केल्यार पूण हेच्या पयलीं 3 गाडी आसले तशे 3 गाडी आमकां नवे दिवचे ही आमची तेंचे कडेन मागणी आसा आनी ती दोतोरान जे पद्दतीन ही गाडी हाडल्या तशे ते दोनूय गाडये हे जी हाडली ती एक तेंच्यांनी विंगर टायप हाडल्या फोर्साची गाडी मातशी व्हडली आसता तेजे मातशें फिचर मातशें बरें आसता आनी ती गाडी जी स्पीड आनी ती तेजे हें बरी आसता हें करपाक बॅट करपाक तशें करून 1-2 फोर्साचे दिवपाचे तेंच्यांनी अशी आमची मागणी आसा आनी जे दोतोरान सांगले ते प्रमाणे आमचे जे हेल्थ जे आमच्या हॉस्पिटलान जे कांय सुख सुविधा जाय आमकां जी मशिनरी जाय आमी ते उलयले तेच्या कडेन ते आमकां तेणी बेगिनात बेगीन ते उपलब्ध करून दिवपाचे आनी आमच्या लोकांचे हांगा बरे तरेन सोय करपाची दुसरें म्हटल्यार हांव गोवोरमेंटाक सांगूंक करता की आयज फाटले फावट आमी येयले तेन्ना जर तेजे चेक केले एपाचे माध्यमांतल्यान जर चेक केले तेंचे फिटनेस जाल्यार आयज आमची परिस्थिती अशी आसली की ह्या जर हॉस्पिटलांत अशे गाडये अशे 2018 फिटनेस बी आसा ताका तेज्या उपरांत तशें ना तशेंच पद्दतीन चलता गाडये हे आयज एकाच हॉस्पिटलांत ना तर हे अख्खे गोंयांत तेंच्यांनी चेक करपाचे अशी म्हाजी तेंकां कळकळची विनंती आसा तरेन एखादें सामान्य एका बाबड्या ड्रायव्हराचें आयुश्य लायफ फुकट घालयतले म्हणून हांव कळकळची विनंती आसा ह्या आयटीओ कडेन हांकां जशें आमी आमचे तुमी सामान्य लोकांचे प्रत्येकाच्या घरा कडल्यान सुद्दां जशे गाडये तुमी चेक करतात तशें हे प्रत्येक ऑफिसांनी वचून तुमी गाडये हे चेक करात हे गाडये सारके कंडिशनांत आसत काय ना म्हणून जे सगळे गोंयचे सगळे स्क्रॅप गाडयो आसात एम्बुलंसी ते हांगा ह्या हेल्थ सेंटराच्या प्रांगणांत म्हणजे कंपाऊंडाच्या भितर फाटल्या सायडीन डंप केल्लें आसा आनी थंयसर तेजी विल्लेवाट लावपाचें काम सुरू आसा सो म्हाका एकंदरीत सांगूं शकता की पेडणे कितें स्क्रॅप यार्ड तुमकां खंयच्यो गजाली हाडून पेडणे हांगा दवरपाक हांगा एम्बुलंसी सारके ना तुमचे ते करत नासतना तुमचो फायदो करून स्क्रॅप यार्ड हांगा घालून सगळे गाडयोची विल्लेवाट हांगा लायता थंयसर जे प्रदुशण जाता ताका हेल्थ सेंटर जबाबदारी घेतली काय आनी दुसरी गजाल सगळे विकत जाले एक नवी येतली हय सगळे विकून जाले एक नवी येतली पूण म्हाजे मागणी कितें आसा की हांगा आमी म्हणटा कितें हेल्थ सेंटर आसा आनी हेल्थ सेंटरचो परिसर आसा हो सदांच क्लीन आसूंक जाय अशी जनजागृती हेल्थ सेंटराच्यानूच करतात पूण ह्याच हेल्थ सेंटरान अश्यो गजाली कित्या खातीर घडटा ह्यो हेल्थ सेंटराचो इन्चार्ज आसा डायरेक्टर ऑफ हेल्थ ताणें सांगपाची गरज आसा ह्या भागान खुबश्यो आमकां रुग्ण म्हणजे जांकां हार्टाचे प्रॉब्लम आसा ते आमकां हांगा जाणून येतात पूण तेंच्या खातीर जो कन्सर्न मिनिस्टर आसलो हेल्थ मिनिस्टर ताणें हांगा सांगलेलें की कोरोनरी युनिट हांगा सुरू करतलो म्हणून केन्ना करतलो हे म्हाजो प्रश्न आसा हेल्थ मिनिस्टराक बेगींतल्या बेगीन सुरू करची डिस्ट्रीक्ट मिनरल फाउंडेशनान दिल्ली गाडी एम्बुलंस आयज हांगा ह्या आरोग्य केंद्राक अलॉट जाल्ली आसा ती गाडी थोडे दीस दवरची न्हय ती गाडी आतां परमनंट अशीच उरची अशी आमची सरकारा कडेन मागणी आसा त्याच बरोबर हांगा जो आंतरराष्ट्रीय विमानतळ आसा मोपा इंटरनॅशनल एयरपोर्ट जो आसा त्या एयरपोर्टाचेर जर कदाचीत फाल्यां कसली कॅज्युअलिटी जर जाली जाल्यार हांगा फक्त 10-12 बेड आसा आनी अशा परिस्थितींत फाल्यां जर कितें जर जालें जाल्यार इमर्जंसी हांगा कांयच करपाची वेवस्था ना त्या पेशंटांक एक तर हॉस्पिसियो आमच्या म्हापसा डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटल किंवां पणजे व्हरचें पडटलें
सो सरकारान हेर सिरियसली विचार करतो हे जन्ना आता तुम्ही एक ॲम्ब्युलन्स दिल्ली आहात आणि पहिली आमच्या बरोबर आमच्या ह्या पूर्वा प्राथमिक आरोग्य केंद्रात तीन ॲम्ब्युलन्स आशिले ते दोन उरलेले ॲम्ब्युलन्स सरकारान बेगिनात बेगीन ते हांगा त्यांची अरेंजमेंट करची आणि बेगिनात बेगीन हे हॉस्पिटल हे जे प्राथमिक आरोग्य केंद्र आहात ते अपग्रेड करपाची व्यवस्था करची आणि त्या कामांक सरकारान लागचे अशी सरकाराकडे आमची मागणी असा. एक ॲड करू शकता हांगा आम्ही फाटले कितलेशेच दीस सगळ्या पंचायतींनी वचून तुवें जे प्रपोज हॉस्पिटल आहा जे ऑलमोस्ट 90% कंप्लीट जाल्ले आहा त्या संदर्भान आमी सगळ्या पंचायतींनी वचून जागृताय केल्ली आसा आणि आतां आमकां अशें कळून येता की ते हॉस्पिटल काढून कोणाच्या तरी प्रायव्हेटाच्या घशान घालूंक सोदता सरकार आणि जर सरकाराची अशी जर चाल आसा जाल्यार आमकां मोठे आंदोलन उभे करचें पडटलें आणि आम्ही पंचायतीन ऑलरेडी जागृताय केल्ली आसा आमकां गांवांनी मिटींग घेऊन आम्ही गांवांतल्या लोकांकूय आमकां जागृताय करची पडटली कारण असे हे एकूच तुयातले हॉस्पिटल जे आमच्या सगळ्या ह्या परिसराची सोय जातली त्या हॉस्पिटलांत.